रेव्होल्युशनरी पार्टीन दाखल केल्ले पोगो बिल मुखावेल्या विधानसभा अधिवेशनात दाखल करून घेवचे नात अशें सभापती रमेश तवडकारान सांगले। पोगो बिलाचो संबंध खुबशा खात्यां कडेन आसा, ताका लागून हे बिल विधिमंडळाचे कायदो समिती कडेन धाडून दिला। समितीच्या सूचने उपरांत हे बिल दाखल करून घेवचे की ना ते थारतले, पूण हे सगळे प्रक्रियेक खूब वेळ लागतलो अशें सभापतीन सांगले। मुखावेले अधिवेशन 25 दीस घेवपाचो आमचो विचार आशिल्लो, पूण पंचायत वेंचणूक नदरेर सामकार दवरून हे अधिवेशन कितले दीस घेवचे ते विधानसभा कामकाज सल्लोगार समिती थारायतली अशें तवडकारान सांगले। बिल आयले समजा आता हांव सुद्दां आतां कशें आहा की बिल अशें एडमीट जायत आसता। हांव पयल्याच फावटी पळयतां की ती बिल सगळीं बिल्लां ती एडमीट जातली काय ना जातली असो विशय आसा, किंवा एखादें रेजोल्युशन आसा तें एडमीट जातलें काय ना जातलें असोय विशय आसा। एज पर लॉट्सा पूण येतलें रेजोल्युशन बिल तर आसा कोण खंय तरी एक सेक्रेटरी मेळ्ळो, खंय तरी एक सभापती मेळ्ळो आनी तें एक पब्लिसिटी खातीर एक संडे ते करत आसता। लक्षांत आतां पोगो बिला संदर्भात तें बिल ताणें सबमीट केल्लें आसा, पण तें त्या बिला संदर्भात जर विशय केलो जाल्यार ताका वेग आसा, मागीर खूब डिपार्टमेंट आनी खंय लागता, त्यामुळे तशें सहज ताणें दिलें आनी तें एडमीट जालें अशें जावपाक शकना। ताका लिगल ओपिनियन बाकी सगळ्या डिपार्टमेंटाक घेतकच की आमी लिगल ओपिनियन खातीर हाडलेलें आसा, बाकीच्या म्हणजे आत्तां येवचें ना तें केन्ना तरी फुडलें योग्य जर ताजें लिगल ओपिनियन बाकी सगळें आयलें जाल्यार जातलीं फुडें केन्ना तरी एडमीट जावंक शकता, पूण ह्या सेशनाक तें येवप कठीण आसा।